म्हटल्यार देखून जाल्यार जाता पण फाटल्या दिसांनी म्हाका दिसता हिंगा मानग्यांनी एक बैल हायलो आणि सायडीक घरांय आहा कितले भिरांत पडलेली आसा हिंगा. हय भिरांत पडलेली आहा बैल आतां ते मानगी इतले काय हायना हें करनासली आतां आतां हालो बैल हेका रेड होतो आनी आतां कितें जालां आतां लोकांक मातशी भंय जाल्ली आहा गोंयांत देंवपाक बिवपाक कित्याक अजून हो एक्सिडेंट घडोवन नासलो. आतां ह्या फुडें आतां कितें जाय सांगूंक जायना. आमची काल मिटींग जाली आमी पंचायत मिटींग आमी ठराव घेतला आमी फॉरेस्टाक वेटलँडाक WRDक आमी लेटर हें केलां आमी दिला. आतां लेटर हें केलां आमी आतां तें दितले आमी. कितें म्हण मागला कितें म्हण सांगपाक हेची कितें आहा ती चवकशी जावची म्हणून एक तयान अशें फाल्यां कितें तर प्रॉब्लेम जाले जाल्यार लोकांची फुडाकार कितें. तुम्ही गणपती हितून हें करता आमी गणपती पुजता पायता तितून आनी गणपती पायता आनी लोक येता न्हू गरोवपाकूय आसता हिंगा येता आनी भोंवता न्हू सायडीच्यान बीन लोक आनी सायडीक घरांय आसा घरां आसा आनी मानगी ती वयरूय सरता न्हू वयरूय सरता हितून उदकांच्यान ओके तेन्ना मातशें ते सरकारान तेजेर मातशें हें घेवचें एक्शन घेवचें. आनी कितली सुमार मानगी आहा हितून मानगी हांगा 200 300 250 मायज आहा हितून 200 वयर मानगी आसा वयर आसा इतली आसा इतली आसा. आनी कितें जाता ते फॉरेस्ट अशें आयकलां ते खंयची धरून हाडून हितून सोडटा म्हणून कित्याक हें तिंका सोंपें जालां म्हणून फॉरेस्टान फॉरेस्टान हितून हाडून सोडची न्हू ह्या फुडें आनी ही आसा ती खाली करची आनी आनी खंय तरी शिफ्ट करची कित्याक गांव मदीं उपयोग ना ते थोड्या तेकोन घरां आसा मानगी केन्ना येवन कोणाक कितें अपघात जाय सांगूंक जायना न्हू. कितें करूं शकता की आतां संवय जाल्ली आहा तिंका आतां हेका रेड्याक खालोवंक पळय तिंका कितें मासाची आस जाली उपरांत कितें करूं शकता ती आनी तिंका आतां तयान कांय मेळना कित्याक आतां तिंका व्हडलेशें कांय मेळना मागीर कितें ना पोटाक भूक लागल्या उपरांत तिंका भूक लागल्या उपरांत ते कितें करूं शकता. सो आतां तुमी तांकां बरयला WRDक बरयला वेटलँडाक बरयला आनी आतां हेजो उपाय कितें आसतलो मानग्यान उपाय तिणें आतां आमकां सांगपा म्हणलें हें तळें म्हणजे हें शेत आतां तें सुकयना उदक भायर सोडिना फॉरेस्टा तें कितें आतां उदक तें हाडून थेयता म्हणून तें आतां तळें हितून मानगी रावंक शकता. हें तर फाल्यां शेताक तर उदक सोडलेलें जावं हालीं कांय केलें जाल्यार हें तुका मानगी रावंक शकना ना पण ही वाडत रावतली तर मानगी ही वाडत रावतली फाल्यां कितें जायत परिणाम सांगूंक जायना. आतां सरकारान तेजो दखल घेवची. आनी हेज्या सायडीच्यान ऑलमोस्ट 2,000 वयर घरां ना आतां 2,000 खूब घरां आहा. सो हें डेंजर म्हळ्यार अपघात जावंक केन्ना जावंक शकता. अपघात जावंक शकता आतां ह्या फुडें मातशें सरकारान तेजेर मातशी चवकशी करची.